धाकटी धाकटी मोतयां मोतयां जावं म्हूण जावं म्हूण हांव हांव ओंतरेकतां ओंतरेकतां ए ए सोंसतल्यांचे सोंसतल्यांचे उजवंडारे उजवंडारे देवाचो देवाचो पूत पूत मनीस जालो मनीस जालो तेन्ना तेन्ना तुका तुका संतोष संतोष भोगलो भोगलो त्याच त्याच संतोषान संतोषान हांव हांव मागतां मागतां तो उपकार म्हाका म्हाका मेळून घे मेळून घे ह्या ह्या पासत पासत हांव हांव सगल्यो सगल्यो म्हज्यो म्हज्यो तुज्या तुज्या अनोदा खातीर अनोदा खातीर केलेल्यो केलेल्यो बऱ्यो बऱ्यो करण्यो करण्यो तुका तुका पेटयता पेटयता हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन खतखत्यान खतखत्यान मागता मागता ज्या ज्या खतखत्यान खतखत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या जेजूच्या मोगान मोगान लासतालें लासतालें म्हजें म्हजें खालती खालती मागणी मागणी आयकून घे आयकून घे आनी आनी म्हजे म्हजे मागलेले मागलेले उपकार उपकार म्हाका मेळून म्हाका मेळून आमेन आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे देवाचे माये माये म्हजो म्हजो उगडास कर उगडास कर ए ए भागिवंत भागिवंत आंकवारी आंकवारी आनी आनी माये माये तुजो हांवें तुजो हांवें सदांच सदांच उगडास करूं म्हाका म्हाका आदार दी आदार दी. बो बो भागिवंत भागिवंत आंकवार मारये आंकवार मारये देवाचे देवाचे माये माये जेजू लागीं जेजू लागीं म्हजे पासत म्हजे पासत माग माग ए ए निर्मोळ निर्मोळ ओस्तोरे ओस्तोरे जेजून म्हाका जेजून म्हाका भायर घालूं भायर घालूं केदींच केदींच निर्मिनाका निर्मिनाका. मारये मारये म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान तुजो तुजो मोग करूं मोग करूं आनी आनी म्हजी जिबेन म्हजे जिबेन तुजी तुजी तुस्त करूं तुस्त करूं केन्नाच केन्नाच हांवें हांवें थांबना जावं थांबना जावं निर्मी निर्मी. माये माये जेजू खातीर जेजू खातीर तुज्या तुज्या व्हडल्या व्हडल्या मोगा पासत मोगा पासत हांवेनूय हांवेनूय ताचो ताचो मोग करूं मोग करूं निर्मी निर्मी. मारये मारये हांव हांव तुजो एक तुजो एक खालतो खालतो चाकोर जावं चाकोर जावं निर्मी निर्मी. मारये मारये हांव हांव सगलोच सगलोच म्हाका म्हाका तुज्या हातान तुज्या हातान घालता घालता तूं म्हाका तूं म्हाका मानून घे मानून घे आनी म्हाका आनी म्हाका सांबाळ सांबाळ. मारये मारये म्हज्या म्हज्या मरणाच्या मरणाचे निमाणे निमाणे घोडयेर पर्यंत घोडयेर पर्यंत तूं म्हाका तूं म्हाका साडी नाका साडी नाकाय. नमान नमान मारये मारये तूं म्हजो आसरो आसरो म्हजे पासत माग माग. तुजेरूच तुजेरूच हांवें हांवें सगल्या म्हज्या काळजांत काळजांत बरवसो बरवसो दवरला दवरला. मारये मारये तुज्या तुज्या बरवशान बरवशान पातयोन पातयोन रावता तांकां रावता तांकां तूं केदींच तूं केदींच सांडी नाकाय सांडी नाकाय. तुका तुका जाय जाल्यार जाय जाल्यार मारये मारये तुजेर तुजेर पातयोन पातयोन रावता तांकां रावता तांकां सोडवून सोडवून मेलो नासतना मेलो नासतना केन्नाच केन्नाच उरोना उरोना. नमान नमान तुका तुका देवा बापाचे देवा बापाचे दुवे दुवे. नमान नमान तुका तुका देवा पुताचे देवा पुताचे माये माये. नमान नमान तुका तुका पवित्र पवित्र आत्म्याचे आत्म्याचे पोतिणी पोतिणी. नमान नमान तुका तुका देव पवित्र देव पवित्र त्रिनदीच्या त्रिनदीच्या टेम्पला टेम्पला भागिवोन भागिवोन माये माये अदृश्टा अदृश्टा सांपडलेल्यांच्या सांपडलेल्यांच्या आदाराक आदाराक ये ये ओस्कोता ओस्कोता आदार आदार दी दी. पोरजे खातीर पोरजे खातीर माग माग. पाद्री खातीर पाद्री खातीर आनी आनी देवाक देवाक भेटलेल्या भेटलेल्या आंकवारी खातीर आंकवारी खातीर विनंती कर विनंती कर. तुजे तुजे पवित्र पवित्र आनी आनी गोड नांव गोड नांव वाखाणटा वाखाणटा तांकां तांकां तुजी तुजी खेरीत खेरीत मोजोत मोजोत फावो कर फावो कर. तूं तूं खोरी आवय खोरी आवय म्हूण आमकां म्हूण आमकां दाखय दाखय ए ए बो बो निर्मोळ निर्मोळ आंकवारी आंकवारी आदामाच्या आदामाच्या सगल्या सगल्या चलयां मदें चलयां मदें खालती तूं खालती तूं आमकांय आमकांय तुजे सारकी तुजे सारकी खालती खालती आनी आनी निर्मोळ कर निर्मोळ कर पातकाचे पातकाचे बांदपास बांदपास सोडय सोडय कुड्ड्यांक कुड्ड्यांक उजवाड उजवाड दी दी आमकां आमकां एक एक निर्मोळ निर्मोळ आनी आनी बागिवंत बागिवंत जिवीत दी जिवीत दी हे पोरी हे पोरी एका दिसा एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता तुज्या पुता तुज्या पुताक आमच्या आमच्या दोनया दोनया आमी आमी भोगूंक पावो भोगूंक पावो. आमेन. आमेन. नोवेनाचो सातवो दीस. आमचे आमचे काकुतीवोन काकुतीवोन दुखेस दुखेस माये माये आमचे खातीर आमचे खातीर तुवें तुवें तुज्या तुज्या पुता बरोबर पुता बरोबर कोश सोंसले कोश सोंसले आमचे आमचे सगले सगले पातकां खातीर पातकां खातीर आमी आमी दुखी जाता दुखी जाता आनी आनी तुज्या तुज्या सांगाता सांगाता सगले आमचे सगले आमचे कोश कोश पेटयता पेटयता हे तरेन आमकां आमकां देवाची देवाची काकूत मेळूं काकूत मेळूं आमच्या आमच्या काळजांतल्यो काळजांतल्यो सगल्यो सगल्यो पातकांच्यो पातकांच्यो वणावण्यो वणावण्यो उमटून उमटून काड काड आनी आमच्यो आनी आमचो आत्मो आत्मो देवाच्या देवाच्या मोगान मोगान बाजूसो बाजूसो आनी आनी लासूसो लासूसो खोर म्हूण खोर म्हूण आमी आमी तुजे कडेन तुजे कडेन विनयता विनयता बो बो नितोळ नितोळ आनी आनी मोगाळ मोगाळ आमचे माय आमचे माय आमकां आमकां सगल्या सगल्या कुडीच्या कुडीच्या आनी आनी आत्म्याच्या आत्म्याच्या संकश्टांतली संकश्टांतली वाटाय वाटाय जोशें जोशें एक सुकणें एक सुकणें शिकाराच्या शिकाराच्या हातांतलें हातांतलें सुटून सुटून आकाशाचेर आकाशाचेर उडटा उडटा जोशें जोशें मेरू मेरू वागाची वागाची दिश्ट पळोवन दिश्ट पळोवन आपले आपले दोळीन दोळीन लिपता लिपता तशें तशें आमी आमी तुज्या तुज्या निश्कळून निश्कळून काळजाशी काळजाशी येता येता आनी आनी आमी थंय सुगूर सुगूर आसतले आसतले म्हूण आमकां आमकां खात्री आसा खात्री आसा. पवित्र पवित्र माये माये आमी आमी सासणीक सासणीक जिविताक जिविताक पावो मेरेन पावो मेरेन आमकां आमकां सलामतीन सलामतीन चलय चलय जंय जंय आमी आमी देवाक देवाक तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता सासणाच्या सासणाच्या सासणाक मोहिमा मोहिमा दितल्या दितल्या. आमेन. आमेन. मोहिमा बापाक तुका कानी पवितात. सगळे उबी रावयात. मिसाक सुरवात येवन गीत गावयात तुझ्या मोऱ्यान बापा. तुझ्या मोऱ्यान आयल्या बापा काळजा मना Deus तुझी दोवी कामा ओरे आमी आफ्रिकारा कुर्ते कोटाय तुदी आमकां तुझ्या पुता परम संस्कार आमचे मदें बांदून एकचार. पळय आमी यात्रेकारां कृपे गोठाय तूं दी आमकां. तुझ्या पुता परम संस्कार आमचे मदें बांदून एकचार. तुझ्या मुखार उबी बापा येवन आमचे वस्तून हात पांय दी ताका तुजी गोठाय व्हरून सगळे समेस्ताताय. पळय आमी यात्रेकारां कृपे गोठाय तूं दी आमकां. तुझ्या पुता परम संस्कार आमचे मदें बांदून एकचार. पळय आमी यात्रेकारां कृपे गोठाय तूं दी आमकां. तुझ्या पुता परम संस्कार आमचे मदें बांदून एकचार. तुज्या उजव्याक बसला राणी भांगाराची न्हेसण तिचे रंगाळ तेजान परजळटा ती. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज नोवेनाचो 7वो दीस आनी विशय मारिया स्वर्ग आनी संवसाराची राणी. मारियेच्या पवीत आनी देखीवन जिविता पासत बापान तिका कुडी आत्मासो स्वर्गार उबारून व्हेली आनी स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली. आंकवार मारिया आमा सोमेस्ताची आवय. आमी एक दीस तिच्या पुता सांगाता बापाचें राज सोडूंक आनी सासणीक मोहिमेची भागीदारां जावंक मारयेचो होड हुस्को आनी हेच कारण तिका आमचे पासत विनवणी करीत आसा. तिची देख घेवन आमी आमचें जिवीत पवित्रतायेन भरून देखीवंत करूंक आनी सासणीक मुकूट चडूंक तयार आसूंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया. प्रितीच्या भावा भयणीनू, एक कुटाम जावन बाबार्थान ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसा. आमचें मन, आमचें जिवीत, आमचें काळीज देवाक समर्पून आमच्यो मागण्यो, इराद्यो, गरज्यो तेसांवां वेलंकणी मायेच्या नांवान देवा मुखार समर्पून देवाचो आशिर्वाद आनी बेसांव ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भक्तीपणान मागून घेवया. थोडो वेळ आमी मावन रावून आमी केल्या सोर पातकांची दूख आमी दोन देवा लागचे आनी एकामेका लागचे भोगसणे आमी मागून घेवया. सांगाता आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मरियेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदा देव आमची काकुळट करू आनी आमची पातकां बोगसू आनी आमकां सोसणाच्या जिवितांक पावू. आमेन. प्रार्थया. थोडो वेळ आमी मौन रावन आमच्या गरजा खातीर आमी मागया. जायत्या लोकांनी तांचे पसंत मागूंक सांगलां. कुडीच्या आनी आत्मेच्या पिळींत आसलेल्या भाव भयणी पसंत आमी मागया. हार्टांची पिडा, भलायकी बरी ना, जे कोणाक भुरग्यांचें देणें ना, जे कोण लग्नाचो संस्कार घेवंक आशेतात तरणाट्या भुरग्यां पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत, समाजेंत आनी अख्ख्या संवसारांत देवाची शांती, समाधान, बोगसाणेचो स्पिरीत, देवभक्त, देवभिरांत आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत सदांनीत आसूं दी म्हूण आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया. भोव मोगाळ बाबा, तुज्या पुताची आवय खावकार मोरयेक आमची आवय आनी राणी तुवें करून दिलाय. ह्या तुज्या पुरबायच्या देण्या खातीर आमी तुका दीन वाचता आनी तुवें तुज्या भुरग्यांक स्वर्ग राज्यांत तयार करून दवरलाय ती महिमा आमचे माय राणयेची विनवणी आमी जोडूंक फावो म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. तुवें राष्ट्र वाडयलें, तांचो संतोष चडयलोय. लुवणेचे वेळार जशे संतोसतात, लुटीचो माल वांटून घेतना जशे मुरगोट्टात, तशेंच ती तुजे मुखार आनंदान उल्हासतात. कित्याक मिद्यानीच्या दिसा केल्ली तशें ताचेर भार घालतल्या सवें ताच्या खांदा वयली काटी ताका जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली. जमनीर तटकतले मोचे आनी रोगतान भरलेलीं सगलीं वस्त्रां उलपोवन वेतलीं आनी उज्यान भस्म जातलीं. ताची राजवटकी सगल्याक पावतली आनी ताचे शांतीक मीटमेर आसची ना. तो दाविदाच्या सिंहासनार बसून आपलें राज चलयतलो. तेन्ना थावन नितेकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी थिरायतलो. सर्व शक्तिवंत सर्वेस्पोर आपल्या प्रेमाशी हें करतलो. दोनयान जाकोबाचेर आड बाना वरवीं एक उतर सोडलें आनी तें वचून इस्रायलाचेर पडलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उरुपकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो साबाब जातलो. नंबर B11 उतरां मदें उतर जिवें. नव्या जिवान ते बोचे उतरां मोदें उतरचिलें देवा तुज्या पुस्तकांतलें मेल्या काळजाक जागयचें नव्या जिवान ते बोचें उलय सोम्या उलय सोम्या तुज्या उतरान तुज्या उतरान हांव आशून रावतां उलय सोम्या उलय सोम्या तुज्या उतरान तुज्या उतरान हांव आशून रावतां पुस्तकांतल्या पाना पोना देवा उतर तुजें मेळ्ळें ताणें जीव म्हजो रोखड्या रोखडो बरोवन आयलो पुस्तकांतल्या पाना पोना देवा उतर तुजें मेळ्ळें ताणें जीव म्हजो रोखड्या रोखडो बरोवन आयलो उलय सोम्या उलय सोम्या तुज्या उतरान तुज्या उतरान हांव आशून रावतां उलय सोम्या उलय सोम्या तुज्या उतरान तुज्या उतरान हांव आशून रावतां. उद्गार गावंक सगळ्यो विरावयात. नंबर B9 पयलो श्लोक आमी गायतले. B9 पयलो श्लोक. Sui sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. Sole luxat, sole olci, foco cizu moci crescai, taci pinturi con ramo, caris voce ascion magna. Sui sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. संत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका स्तुत्या. सव्या म्हयन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गालिलेच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक अंकारी सोरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याची जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते अंकारीचे नांव मोरी. देवदूत भितर सरन तिच्या लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळींच शेरमेली आनी हो नमान कसलो जावेत म्हूण आपणा इतल्यांक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयला. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोनताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यसन सर्वेस्पोर देव ताका दितालो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूत लागीं म्हणाले, हे घडचें कशें? हांव अजुनूय आंवकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे थावन जल्मूनच्या भुरग्यांक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटाले. आनी पळय, तुजे संबंदीण एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेच जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेल्यांक तिका हो सवो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची चाकर्न, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हज्या थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय मोगाळ बाबानू भयणीनू, आमी नव्याच्या पयल्या दिसा मरिया देवाची माथा, दुसऱ्या दिसा मरिया पिडेस्तांची भलायकी, तिसऱ्या दिसा मरिया कुरपेन भरलेले, चवथ्या दिसा मरिया पातकांची मजतदार, पांचव्या दिसा मरिया सेवेची देख, सव्या दिसा मरिया कश्टांतल्यांचो आनी दुखेस्तांची बुजवणदार हाचो आमी नियाळ केलो. आनी आज आमी नियाळ करता अनेक मरी मायेच्या विशयांत. मरिया सर्ग आनी संवसाराची राणी. मरिया my सर्ग आनी संवसाराची राणी. जेदवा आमी ल्हान भुरगीं आसतना आमचे वडील आमचे माय पाय आमकां राजा राणीची काणी सांगतली. एका गांवांत आसलो राय आसलो आनी अशी एक राय आसली. जायते आमी काणी आमच्या जिवितांत आमी आयकला, पूण आज ती काणी आमकां आयकूंक मेळनात. कित्याक ह्या संवसारांत राय आनी राणी कोणी नात. पूण आज आमी मोरये मायेक एक प्रत्येक विशेश रितीन तिका आमी उलो मारता, सर्ग आनी संवसाराची राणी, मोगाची राणी, बोगसाण्याची राणी, पवित्रपणाची ती राणी. वय मोगाळ भावा भयणीनू, आयच्या दिसा आमी आयकता अनेक थराची टायटल्स, विविध थरांची titles. We hear lot of titles. Cricket खेळगाड्यांक वा स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स पर्सनाक आमकां आयकूंक मेळटा. Master blaster Tendulkar, king Kohli, hitman Rohit Sharma, kung fu Pandya अशे जायत्यो खेळगाड्यांक टायटल्स लाभल्यात. पूण आमच्या मायेक सगटांचे की चड टायटल्स मोरी मायेक लाभल्यात. आमी दिसान दीस तेर्स म्हणटाना लदिनांत आमी म्हणटा मोरे मायेचे ते भाग, ते मान आनी गौरव तिका कित्याक इतली मान गौरव देवान दिले. आयच्या रेवलेशन बुकांत आमी आयकता, जुवांक केल्या उगडापणा पुस्तकांत आमी वाचता, एक स्त्री सुर्यो न्हेसलली, एक स्त्री सुर्यो न्हेसलली, तिच्या पांया तळा चंद्र, तिच्या पांया तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नेकेत्राचो मुकुट, तिच्या मस्तकार तिच्या माथ्या वयर 12 नेकेत्राचो मुकुट. ती भरलेली गर्भेस्तीण आपल्या प्रसूतपणाचे दुखीन ती हाक बोब मारतली. मोगाळ भाव भयणीनू, तुमी हांगासर वेल्लांकडे मायची भुरगीं जावन ह्या पवित्र जाग्यार आसा. सदां सांजेर 8 वरार तुमी वेल्लांकडे मायच्या पुरशावांक तुमी वेताव, तुमी उबे रावन ह्या दिंबी मागून वेल्लांकडे मायचे इमाज तुमी पळयला जावं की पुरो. पळया आज तुमचे दोळे उक्ते करून वेल्लांकणी सायबीण मायची ती भोव पवित्र इमाज. तिच्या पांया तळा एक चंद्र आनी तिचे माथ्या वयर 12 नेकेत्राचो एक मुकुट आसा. जुवांक केल्ल्या उगडापणा पुस्तकांत अशें बरोवन आसलें. आनी तीच माय सर्ग आनी संवसाराची राणी ह्या पवित्र जाग्यार दिश्टीक पडली. आनी त्याच भावार्थान आमी हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार आमच्यो मागण्यो गरज्यो आनी तिची मोगाची भुरगीं जावन एकठांय जाल्या. तिच्या नांवान जायत्यो विस्मिता असर्यो अजापा खुणा ह्या पवित्र जाग्यार घडल्यांत. तिचो मोग अनुभव करूंक आमी हांगासर पातेणेन आयल्या. खंडीत जावन आमची सर्गींची राणी आमकां खाली हातांनी ती धाडिना. जे कितें आमी भक्तीपणान मागता उक्त्या काळजान हात वयर करून आमचे काळीज वयर उबान जे कितें आमी मागता मोगाळ भाव भयणीनू, आमची माई सर्गा संवसाराची राणी खंडीत जावन आमचे आमची मागणी ती आयकतली. क्रिस्ता थंय मोगाळ भावान भयणीनू, आनंदाचो मिसरांत आमी म्हणटा अंकार मोरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतली आनी सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. Mary is crowned as the queen of heaven and earth. मोरी एक ल्हानश्या नजरेत म्हणल्यार त्या गांवांत जल्मली. जोखीम आनी अन्ना जावंक पावली तिची आवय बापूय. तांचें जिवीत दुबळिकायेचें जिवीत मोगाळ भावा भयणीनू, तांचे थंय ग्रेस्तकाय आसबोदीक कारां पयशे दुडू अधिकार कांयच नातुले. आनी असल्या त्या गांवांत देवदूत त्या सादे बोली खालतेपणी अंकार सोलयेक भेटता आनी देवाची बरी खबर दिता. नमान कुरपे नमान मोरये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. कित्याक देवदूत मोरयेक सोदून घेत त्या नजरेत म्हणल्यार त्या ल्हानश्या शारांक वचून पावलो. देवान हो संवसार रचलो, आदांक आनी येवेक आपल्याच सुरपायन रचलो. पूण देवाक कोणी पवित्र मनशां मेळोवंक नात. देवाच्या कुशे प्रमाणे कोणी त्या संवसारांत जियोंक नातल्या वरवीं देवाक एकच एक मनीस फावो जालो, ती जावंक पावली आमची अंकार सायबीण मोरी माई. देव देव देवाचो बाप देव मोरये मायेक सोदून येत नाझरेत म्हणल्या त्या शारांत येवन पावलो आनी देवदूता मुखांत्र ती बरी खबर तिका दिली. कित्याक मोगाळ भाव भयणीनो मोरी सर्ग आनी संवसाराची राणी जाली? कित्याक मोरी जेजूची आवय जाली आनी देवाची आनी आमची आवय कित्याक जाली? आमी जायते फावटी मोरी माय विशयांत आमी जायते नियाळ केल्या. नोवेन आमी धरता, मागणें आमी करता, लदीन आमी म्हणटा, तेर सामोरी आमी म्हणटा. कित्याक असलो मान आनी गौरव पवित्र साबा मोरयेक दिता म्हणल्यार आमी आज नियाळ करुया. मोरये देवा थंय मानवाली. कित्याक तिचे काळीज जावंक पावले पाताक नातुल्ले काळीज, immaculate heart, immaculate without any stain or sin. आमी मनीस जायते आमी पाताक आमी करता, दिसा दिसांनी आमचे पाताक वाडटा. आमचे थंय पातकाचो एक कांटोळो आयल्या बरी जाता मोगाळ भावा भयणीनू. पूण मोरये मायेचे जिवीत काळीज मन चिंतना पातका विणें आसुल्ले. ती देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जियेली, विधेयपणाची जिणी ती जियेली, निस्कळपणाची जिणी ती जियेली, विश्वासपणान मोरी माय जियेली. आपल्या आवय बापाय सांगता, जोकीम आनी अन्ना सांगता. ती आवय बापायन मोरये मायेक बऱ्या थरान ल्हान आसतना व्हड केले. देवाची भक्त मोरये मायेक दिली. देवाचेर विश्वास दवरूंक मोरये मायेक त्या आवय बापायनी तिका शिकयले. विधेय जावन मोरी माय आपल्या आवय बापाय सांगाता त्या नजरेत म्हणल्या गांवांत व्हड जावन जियेतली. आनी भगेवंत अल्फोन्स the Liguori अशें म्हणटा, देवान रचलेल्या रचना पैकी सोबीत आत्मो मोरयेचो ती एक श्रेश्ठ सांतीन. देवान रचलेल्या रचना पैकी सोबीत आत्मो मोरये मायेचो ती एक श्रेश्ठ सांतीन. भगवंत आगोस्तीन मोरये माये विशयांत अशें म्हणटा, मोरी सायबांची पाताक नासतना जल्मली. मरी पाताक नासतना जल्मली. जेन्ना आमच्या कुटुंबांत एक भुरगें जल्मता मोगाळ भाव भयणी, जेन्ना आमी जल्म घेतलो आमच्या आवयच्या गर्भांत थावन आमी पातकांची सायम जाल्यात. पवित्र स्नाना वरवीं आमचे पाताक धुवन काडटा म्हूण आमी विश्वास दवरता. पूण मोरयेचें जनन पातका विणें जालें, पाताक नासतना ती जल्मली. देवा बापान तिका विसून काडली, देवाच्या इच्छा प्रमाणे ती जियेली. संवसार रचच्या पयले देवान मोरयेक विंचून काडलो. जाणा आसलो देव मोरी खाली मोरी माय मात्र म्हज्या इच्छा प्रमाणे उतरा प्रमाणे जियोंक शकतली, त्या देखून देवान मोरयेक पातका थावन राखलो. तीस मोरी मायचें जिवीत जावंक पावली पवित्र आत्म्यान भरलेली. आज देवदूत मोरये मायेक अशें म्हणटा, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय आनी पवित्र आत्मो तुजेर सावळी घालतलो. पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्ना तेजी सकत तुजेर सावळी घालतली. जेन्ना आमकां वत आमच्या माथ्या वयर पडटा आमी सावळी पळोवंक आशेतात. अशें म्हणल्यार मोगाळ भाव भयणीन देवा बापान मोरयेक सगळ्या पातकांतान सुटयले, पातकांतान पयस दवरले. कित्याक देव जाणा आसलो मनीस पाता करतलो आनी देवाच्या पुताक धाडूंक एक मनीस एक स्त्री म्हाका जाय, त्या देखून विशिश्ट थरान मोरये मायेक विशेश दवरून जागो दिवन मान दिवन तिका पाताक नासतना जल्म दिले. वय क्रिस्ता थंय मोगाळ बाबा भयणीनो, खरेंच भाशेन मोरी माय देवाच्या कृपेन भरलेली. आमी वाचता इजाया प्रवादाच्या ग्रंथांत पुस्तकांत बरयल्या त्या वाचपांत आमी म्हणटा, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमच्यो वांटो न्हय. जितले मळब पृथ्वेथान वयर आसा तितलो म्हजो वांटो तुमच्या वाटा वयर आसात. आमची चिंतना मनशाची देवाची चिंतना न्हय मोगाळ भाव भयणीनो. जायते फावटी आमी म्हणटा देवाक असाध्य नातले खंयचेच ना, देवाक असाध्य नातले कांयच ना ह्या संवसारांत. मोरी माय खालतेपणी विधेयपणान देवदूताच्या त्या बरी खबरा खालती जावन अशें म्हणटा, पळय हांव एक सर्वेस्पराची चाकर्न, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हज्या थंय जावं. वय मोगाळ बाबा भयणीनो, देवाक कसलेंच असाध्य म्हणलें ना. देवान आमकां विंचून काडला ताचो मोग करूंक, एकामेकांचो मोग करूंक, एकामेकांची सेवा करूंक. मोरयेची देणी मोरयेचे शगुण आमच्या जिवितांत पाळोवंक. मोरी माय मोरी माय म्हूण उलो मारल्यार पावना, तिणें ते जियेलें तें जिवीत आमच्या जिवितांत जियोंक आज मोरी माय आपोवणें दिता. साम पावल तिमोतीक बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा, म्हजें झूज हांवें बरें झुजलां, शेवट पर्यान म्हजी धांव हांव धांवला, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट, नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मनसुबदारी, नितीचो जो कोण भावार्थान जियेता, विश्वासान ह्या संवसारांतली जिणे जियेता, पाता करिनासतना जो कोण पवित्र आत्म्यान ह्या कृपेन भरलेले जिवीत जियेता ताका खंडीत जावन सर्गा संवसारांत एक मुकूट तयार आसतलो आनी तो मुकूट नितीवंतपणाचो मनसुबदारी आमकां दितलो. कितें तें मोगाळ भाव भयणीन तो मुकूट पुनर्जिवंतपण, पुनर्जिवंतपण जावन आसा ते आमचे इनाम, भावार्थाचे इनाम. आज आमी मोरये माय सांगतना नियाळ करतना मोरी आमची सर्गांची राणी आनी संवसाराची राणी म्हूण तिका उलो मारतना मोगाळ भाव भयणीन आमी मागया आमचें जिवीत जावं दी खालतेपणाची, पवित्रपणाची, निस्कळपणाची, पाताक नातलेलें जिवीत. एकामेकांचो मोग करून, सेवा करून, कुमोक करून, एकामेकाच्या गरजांक पावून, एकामेका तें हुस्को दवरून सादे शांती समाधानाचे जिणे जिवंक देवाची कृपा आनी सायबीण मायेचो आशिर्वाद आनी बेसांव आमी मागून घेवया. आमेन. सकड आमी उबी रावया, आमची मागण्यो देवा मुखार आमी समर्पुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबान, याज्ञिकांनी आनी सगळ्या मठवाशांनी मारी भाशेन पवित्रपणाचो रस्तो चलूंक आनी हे वाटेन पोरजेकूय चलूंक हाडूंक बापाचें बळ तांकां मागुया. विस्वासान मागता बापा आमचे मोयेन आयकून घे. आमच्या राजकारभारांनी आपलो फायदो पळयनासतना आपले परजेची मोगान सेवा करूंक आनी तांचे बरेपणा खातीर वावरून प्रमाणीकपणाचे फुडारी ते जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दुयेन आयकून घे. आमी सगल्यांनी मारीची देखी आनी विनोणीन देवाक जाय तेच करूंक आनी जेजून दाखवलेली पवित्रायेची वाट चलूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दुयेन आयकून घे. आमच्या तरणाट्यांनी बरें आनी वायटा मदें अंतर वळखून जिविताचे बरे मार्गार आपली पावलां मारूंक जेजूक तांच्या जिविताचो मार्ग करूंक तांकां बापाचो आशिर्वाद मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दुयेन आयकून घे. रोजार मायेच्या लदिनांत मोरयेक मान दिवन आमी अशें म्हणटा, बडव्यांचे राणये, पात्रियार्कांचे राणये, प्रवादींचे राणये, आपोस्तलांचे राणये, मार्तिरांचे राणये, कॉन्पेस्वराचे राणये, अहंकारीचे राणये, समेस्त भक्तांचे राणये, सैंबाच्या खतावीण गर्भी संभावलेले राणये, स्वर्गी घेतले राणये, भोपवित्र रुजारीचे राणये, कुटुंबाचे राणये आनी समाधानाचे राणये. आज आमी मोरये मायेक सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण मान आमी करतना तिका आमच्या काळजांची राणी म्हूण आमी स्विकार करुया. खरेंच भाशेन मोरी आमच्या जिविताची राणी, कित्याक जेजू आमच्या जिविताचो राय आनी सगळ्या संवसाराचो राय. अशें आसता मरी जावंक पावता आमच्या कुटुंबाची, आमच्या जिविताची आनी आमच्या काळजाची राणी. थोडो वेळ आमी मौन रावन मोरये मायेक मान आमी करतना तिका आमच्या काळजांत विशेश रितीन तिका मान आनी गौरव आनी एक पवित्र जागो आमी दिवया. कश्ट, पिडा शिडा, दूख, अनवरा, अवघडा येतना मरयेक आमी उलो मारया. सायबीण माये, सर्गा संवसाराचे राणये, आमचे पसंत तूं तुज्या पुता लागीं विनंती कर. आमच्या सांगाता तूं सदां आनी ती राव, जशें तुवें आपल्या पुता बरोबर कुर्साची वाट केली तशेंच आमच्या जिवितांत जिणे पर्यंत तूं आमच्या सांगाता रावन आमची चत्राय कर म्हूण आमी भक्तीपणान मागून घेवया. प्रितीच्या बापा, तुज्या भोवमोगाळ भुरग्यांनी उत्सारलेली आनी काळजांत आसली मागण्यो तूं दयेन स्विकार कर. आमचे उणेपण पाताक पयस कर. आमकां तुज्या आशिर्वादाच्या आनी प्रत्येक जाण मरिया माय सर्गा संवसाराची राणयेच्या आशिर्वादांनी तूं आमचें जिवीत भर. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तयार वडार गीत गावयात नंबर C35 तुज देण्यांक फावो जाल्लो. Favozalo, pritume rancadilo, Bonchacha waranquelo, Bejoita tucaulo, Tusterean favozalo, pritume rancadilo, Bonchacha waranquelo, Bejoita tucaulo. Wakani tuka bapa, tuka bapa, wakani tuka bapa, tuka bapa, diangka jiwa, jiwa uno. Wakani tuka bapa, tuka bapa, wakani tuka bapa, tuka bapa, diangka jiwa, jiwa uno. Tusterean favozalo, dakwalin filundilo, Bonchacha waranquelo, Bejoita tugasoro. Tusterean favozalo, dakwalin filundilo, Bonchacha waranquelo, Bejoita tugasoro. Wakani tuka bapa, tuka bapa, wakani tuka bapa, tuka bapa, diangka atmi, atmi timon. Wakani tuka bapa, tuka bapa, wakani tuka bapa, tuka bapa, diangka atmi, atmi timon. म्हज्या भावा भयणीन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सुरवेसपूर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा तुज्या पुतान कुर्सार आपलें समर्पण करतना आमकां आपल्या आवयच्या गोपांत घाली. ते समर्पणांत आमी तुका भेटयतना जेजून आमकां दिल्ले माये वरवीं तुका मानता तसलें आमच्या जिविताचें बलिदान करूंक आमी फावो म्हूण विनम्र काळजान मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेधराने सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंत वेलंकण मायसो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावन तुजी काणवाळाय आमी वाखोणता. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता सर्व काळे मनशा थंय कितली अपरमीत तुजी दयाळय तुजे ल्हानवीक साकोरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वणदार मनशा कुळासो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोसान तुका वाकोणता स्वर्गार तांचे वाकणेक आमचे थाळे मेळो आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolbaraco survispotu. Surgani संसार, बोला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका सोयसून, उत्सर्गी तुका सोयसून, सर्वेस्पराचे नावी. Eta tata zoi zoi zoi, utsorgi tuka zoi zoi, utsorgi tuka zoi zoi, zoi zoi. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कास्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जाता ताणें कालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी करोराचें रगत पातकांचे बोगसाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत देवा रावतले हे म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गूट परगटया. Somi Gesù melo, Somi Gesù melo, Somi Gesù ci mozana. Oh, भावार्थाचो गूट आमी परगटा, Gesù नव्यान येतलो, Gesù नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगोसेवंतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, देवदास एम्ब्रोज आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीक वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाजोय. प्रितिमेच्या बापा, भक्तीपणान, विश्वासपणान, भावार्थान ह्या पवित्र जाग्यार एकवटलेल्या तुज्या भुरग्यांचेर दया दवर. आमच्या काळजांत, मनांत आसल्यो सर्व मागण्यो, इराद्यो, गरज्यो, तेसांवां, भोगणां तूं दयेन स्विकार कर. आमचे मागणे तूं दयेन आयक. आमच्या मागण्याक तुजे कान उगड. वेलंकणी माये, आमच्या कुटुंबांत आसल्या सर्व पिडेस्त बाबा भयणी पसून आमी मागता. तांचे पसून तूं तुज्या पुता लागीं विनंती कर. आमचो भावार्थ चडय, पवित्रपणाची, खालतेपणाची, विश्वासपणाची, निस्कळपणाची, पाप नातले जिवीत जियोंक तूं आमकां आशिर्वादांनी आनी बेसावांनी भर. जे कोण आज आपलो वाडदिवस आनी जल्मा दिवस संभ्रमतात तांच्या पसून आमी मागया. जे कोणाक तांच्या लग्न जिवितांत त्या पवित्र साक्रमेंता द्वारी भुरग्यांचे देणें लाभोना त्या काजारी जोड्या पसत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या प्रायवेंता पसत आमी मागया, मालगाड्यां पसत आमी मागया. देव सर्वेस्पर देव आपलो विंचणार आशिर्वाद तांचेर घालून तांकां सर्वांक बरी भलायकी, मोतीक शांती समाधान लाभो. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. प्रत्येक जाण आमी मागया आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या मोगाळ आमच्या भावा भयणी पासून देव तांची पातकां बोगसून तांचे ते आसले गुन्यांव पयस करून आमचो भावार्थ आनी आमची मागणी आयकून तांकां निरंतर प्रकाश फांकून दी. तांकां आनी तुज्या इश्टगातीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मोरये देवाच्या माये सांगाती सर्गा संवसाराची राणी भगवंत जुझे तिचो पती भगवंत धर्मदुथा भगवंत रक्त साक्षी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सरवणदाराची आज्ञा मानान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन भावार्थान आनी मोगान आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सरवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशन अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांत. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचेर न्हय, आमच्या उण्यापणाचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. थोडो वेळ आमी मौन रावया. आमच्या कुटुंबात, आमच्या जिणेंत देवाची शांती, समाधान, मोग, भोगसाणे निरंतरी आसूंक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. माया मोगाचो गूर जावन एकामेकाक आमी शांती दियात. क्रिस्ताची शांती. शांती आसूं दी आमचे मस्कती, सगल्यांक पोरसूं दी आमचे उदेशी. शांती आसूं दी आमचे मस्कती, सगल्यांक पोरसूं दी आमचे उदेशी. शांती देवाची सगल्यांक पावूं दी, सगल्यांक पावूं दी शांती देवाची. शांती देवाची सगल्यांक पावूं दी, सगल्यांक पावूं दी शांती देवाची. देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराची पाप काडटा ती. आज तो सोमे जेजू क्रिस्त आपल्या आवय बरी खालतेपणान, विधेयपणान, पवित्रपणान, निस्कळ काळजान जिणे जिवंक आपोवणें दिता. ह्या जेवणाक आपयल्ल्या आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवटना गीत गावयात नंबर R42. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय. I request the brothers and sisters who have not received the baptism in the Catholic faith are not requested to come forward to receive the body of Christ. Only those who have made proper confession and who have the faith in Catholic Church are requested to come forward to receive the body of Christ. Thank you. Jesu naka maka presai, Jesu kange sogli boran, Jesu naka maka presai, Jesu kange sogli boran. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut makazai. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu makazai. Jesu naka maka morvi, Jesu kange sogli podi, Jesu naka maka morvi, Jesu kange sogli podi. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut makazai. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut makazai. Lamang nakamorong naka, Bolay nakapiray naka. Lamang nakamorong naka, Bolay nakapiray naka. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut makazai. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut makazai. Jesu naka maka gosa, Jesu kange soglo soglos, Jesu naka maka gosa, Jesu kange soglo soglos. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut makazai. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut makazai. Jesu naka maka miso, Ilam naka buswo naka. Jesu naka maka miso, Ilam naka buswo naka. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tut makazai. Tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, जेजू काणगे सगळे म्हाका जेजू नाका म्हाका संवसार जेजू काणगे सगळे म्हाका तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूंच म्हाका जाय तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूंच म्हाका जाय जेजू नाका म्हाका काजार सगळे काळीज म्हजें तुका जेजू नाका म्हाका काजार सगळे काळीज म्हजें तुका तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूंच म्हाका जाय तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूंच म्हाका जाय. सर्वेस्परान तुका सांगला ते सगळे घडोवन येतले म्हूण तुवें मानून घेतलाय देखून तूं सुभागी अंवकार मोरये. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा अंवकार मोरयेचे राणीपण संभ्रमून ह्या दिन वासनेच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ही आमची सर्गेंची राणी आनी माय आमकां ह्या संवसारांत जेजू रायाचो पाटलाव करूंक शिकोव आनी मरणा उपरांत सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवन संपूर्णायन सुखेस्त जावंक आमकां व्हरूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आतां आमी वेलांकण सायबिणेक भक्तीपणान मागणें करुया. सर आमच्यो गरज्यो इराद्यो ते सवा सायबिणे मुखार दवरून देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. मोगाळ माये वेलांकणी सायबिणी बाळका जेजूक हातान धरून तूं दर्या तडीक उबी आसाय. व्हडा भावार्थान ह्या इगोर्जेंत आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी खालतेपणी मागता. दुदाक तानेलेल्या भुरग्यांक तुवें दूद मागून दिवन ओसऱ्यांनी आयदन भरून दूद वमता तशें केलें. तशेंच हांगा एकवटलेल्या भावार्थांचें जिवीत आनी मौन कुशलकायेन आनी संतोशान भरून व्हांवशें कर. ही आमची भाव भयणी कश्टांत तेन्ना वा निराशी जातो तेन्ना तांकां तुजी गोठाय दी. चलोवंक जायना त्या भुरग्यांक तुवें मिलाग्रणी चलोवंक शक्ती दिली. तशेंच ही आमच्या भावार्थी भाव भयण्यांक जिवीत जेन्ना ती निराशी जातात वा कश्टांच्या भारान चेपतात तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड. वादळोक सांपडलेल्या पोर्तुगीज सारवंत्याक जशें तुवें सांबोळलेलें तेच परी ही आमच्या भावार्थी भाव भयण्यांक जिविताच्या सर्व वादळांतले निवार आनी दुस्मानाच्या हातांतले वाटय. तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येतात आनी दुख्खाची ल्हारां उपराटतात तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राख. कृपेच्या सागोरा वेलंकणी माये, तुज्या कृपेच्या देण्यांनी आमकां बोर. आमच्या सांगाता राव, आमकां आशिर्वादीत कर. सर्व आमच्यो मागण्यो, गरज्यो, इराद्यो, तेंसावां, भोगणां तूं दयेन स्विकार कर आनी आमचे पसत प्रत्येक जाण कुडीच्या आनी आत्मेच्या पिडेंत आसलेल्या मोगाळ आमच्या भावा भयणी पसंत तूं तुज्या पुता लागीं सदां काळ विनंती कर. वेलांकेन सायबीण माय आनी तिचो पूत आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सगळ्या कुडी आनी आत्मीक पिडेंतले निवारू. सायबीण मायेचे विनवणेन बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद दिवं आनी सदां काल तुमचे सोवे रावूं. आमेन. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आनी देव बरें दीस दिवं. शेवटचे गीत आमी गावया. शेवटाक गायन करुयात ओ वेलांकनी माय. सगळ्याची माय, तूं सगळ्याची माय, ओ वेलांकनी माय, तूं स्वर्गीची माय, तूं स्वर्गीची माय, ओ वेलांकनी माय, तूं मोगाची माय, तूं मोगाची माय. सगळ्याची माय, तूं सगळ्याची माय, ओ वेलांकनी माय, तूं स्वर्गीची माय, तूं स्वर्गीची माय, ओ वेलांकनी माय, तूं मोगाची माय. Patkavire, ensaunasa, amche mame, o velakani mai, Jesuci mai, tu Jesuci mai, o velakani mai, tu sogleaci mai, tu sogleaci.